आमचे भारत देशान म्हणल्यार इंडियेन लोकशाही जिती उरपा खातीर आनीक आमचे भारताचें संविधान म्हणल्यार इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन साल्वार जावपा खातीर इंडिया म्हणटा तें अलायन्स घडयलां. ह्या इंडिया अलायन्साचो पार्ट म्हणून गोवा फॉरवर्ड पार्टी इंडिया अलायन्साक गोंयांत दोनूय काँग्रेसीचे सीट जिखून येवचे म्हणून काम करता. आमकां खात्री आहा की गोंयची सुसंस्कृत जनता आनीक सर्व धर्म समभावान मानपी जनता ही जनता आमचे बरोबर रावतली. कित्याक तांकां खबर आसा आनी तांकां खबर आसपाची गरज आसा की हें जें इलेसांव आयलां हें इलेसांव आमचे खातीरूच न्ही पूण आमचे फुडले पिळग्यां खातीर. आमच्या देशान जर लोकशाय उरतली आनी आमच्या देशान जर संविधान जितें उरतलें जाल्यार हें इलेक्शन सामकें म्हत्वाचें आहा. आनी हें इलेक्शन अशेंय बी लोक म्हणटात की हें लास्ट इलेक्शन आसूंक शकता म्हणून. हाजे खातीर आमी सगळ्यांनी चतूर रावन आमी सगळ्यांनी जागृत रावन आमी मत आमचें कास्ट करूंक जाय आनी भंय नासतना कास्ट करूंक जाय. आमकां खूब रिपोर्ट्स आयिल्ले आहा की धमक्यो दिल्यो गेल्यो वता की सरकार पक्षाक जर मत मानना जाल्यार आमी अशें करतले, ही एक्शन घेतले. सरकार गोंयांत तो BJPचो आसा. हें कसल्याच भंयाक तुमी बळी पडनासतना फियरलेसली म्हणल्यार निर्भय रावन मत मारचें. मत बऱ्या मनशाक मारचें. मत अशें मारचें की इंडिया साल्वार जावची आनी इंडियेची डेमोक्रेसी साल्वार जावची, इंडियेचें संविधान आनी आमची घटना साल्वार जावची. आनी हाजे खातीर चड करून हांव मागतां आमचे भाव आनी भयणी शिरोडेच्यो, कुडचड्या वयल्यो, सांवड्ड्या वयल्यो, मडकयच्यो, काणकोणच्यो, सांग्याच्यो, जे भागान म्हाका दिसता काँग्रेस पार्टी आपल्या ऑर्गनायजेशनल प्रॉब्लेमा खातीर थंय चड पावूंक शकूंक ना. ह्या लोकांनी बी चिंतूंक जाय की हें इलेक्शन म्हणटा तें म्हत्वाचें. म्हारगाय आनीक बेरोजगारी हे व्हडले इश्यूज एक राम मंदिरा परस. हें हांव म्हणना, हें लोकनीती CSDS सर्वे प्री-पोल सर्वे 2024 ही म्हणटा. आनी म्हाका खात्री आहा की देशाची जनता जेन्ना अशें चिंतता तेन्ना गोंयची सुसंस्कृत जनता अशीच चिंततली. आमचे पोटाचे इश्यूज जे आहा हे इश्यूज आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या अंडर येतात. हाजे खातीर आमी एक रावन आमी बरोबर मत कास्ट करुया. सगळे पक्ष आमी एक राविल्ले आहात आनी आमी काँग्रेसीक सपोर्ट करून फुडें सरल्यात. ह्या काँग्रेसच्या दोनूय उमेदवारांक आमी निवडून दिवचे. चड करून सावथ गोंयच्या जनते कडेन हांव मागतां की आमी खंयी जर पावले ना, कॅम्पेन जर खंय पावली ना जाल्यार तुमी तुमचो हो उमेदवार म्हणून धरून वोट कास्ट करचो. आनीक आमचे गोंयान इंडियेचें संविधान जितें उरपा खातीर, गोंयान इंडियेचें सेक्युलर धर्म म्हणल्यार सर्व धर्म समभाव जो आसा तो जितो उरपा खातीर आनी गोंयांत लोकशाय जितें उरपा खातीर तुमी मत दिया आनी हाताचेर मत मारात. तिसऱ्या नंबराचेर बटन जो आहा तो दामात आनी आमी लेट अस सेव डेमोक्रेसी इन इंडिया, लेट अस सेव द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. 7 तारखेक सगळ्या गोंयकारांनी बेगीन भायर सरचें, आपले फॅमिलीक घेवन पयलीं वचचें. गरमी खूब वाडिल्ली आहा. द हीट ऑफ द इलेक्शन, द हेट ऑफ द इलेक्शन इज ऑल्सो इनक्रीज्ड. सो आमी चतूर रावंक जाय, आमी जागृत रावंक जाय, आमी बेगीन मतदान करूंक जाय. आनी जे कोण आमचे उरल्यात सोयरे, आमचे शेजारी, तांकां सगळ्यांक मतदान करपा खातीर फुडें भायर काडूंक जाय. हें करप म्हणटा तें आमचें एक पवित्र अधिकार हो, आनी हो अधिकार आमी केन्नाच गमोवंक जायना.